बेताळभाटी स्पोर्टिंग क्लबान पेनाल्टी शुटआवटान सीएससी कांसावलीक 5-4 अशी मात दीत Saint Roch super saucer intervillage football सर्तीच्या फुडल्या फेरयेंत प्रवेश केलो. ही मॅच माजोर्डा फुटबॉल मैदानाचेर जाली. मॅचीचे शेवट मेरेन दोनूय पंगडांनी एकूय गोल करूंक नाशिल्ल्यान मॅच बरोबरीचेर आशिल्ली. उपरांत टायब्रेकान बेतालभाटी पंगडान सीएससी कांसावलीक 5-4 अशी मात दीत बरी कामगिरी करीत मॅच आपल्या सायडीन गुणायली आनी जैत जोडलें. हातूंत सीएससी कांसावलीचो गोलकिपर जेवितो डिसोजान मात बरी कामगिरी केल्ल्यान ताका मॅन ऑफ the match पुरस्कार फावो जालो. आयची गेम तुका कशी लागली अशी? आयज गेम बरी लागली. प्लेयर सगळे बरे भाशेन खेळ्ळे आनी आमगे गेम ड्रॉ जाली. आमी टाय ब्रेकराक खेळ्ळे. तुका 3 पेनाल्टी हातीक लागून मिस जावन भितर गेले, अशें कितें जालें? जजमेंट चुकलो आनी कितें? जजमेंट चुकलो मातशें. जजमेंट चुकलो. आतां तूं फ्युचराक कितें करूंक सोदता? हांव मुगेलो बोटीर वचपाचो. बोटीर वचपाचें, फुटबॉल लायन सोड पडपाची? ना, फुटबॉल खेळटलो. खेळटलो, सायड बाय सायड फुटबॉल खेळटलो. सायड बाय. आतां हे यंग भुरगे येतात दुसरे, तुका पळयतात, तांकां तूं कितें मॅसेज दिता? सगळ्यांनी खेळपाक येवपाचें आनी मोग दाखोवपाचो फुटबॉलाक.